देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. सर पदवेदारा बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारिपाद बापाची वळख तुवें म्हाका आनी हांगा आशिल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजान तावन अर्गां दितां. वै बापा, परत एक नवो दीस तुज्या पांयां तळा बसून तुका आयकोवचें हें वर्तें भाग आज तुवें आमकां फोव केलाय. त्या खातीर सुमी आमी तुका अर्गां दिता. कित्याक तूं सर पदवेदार देव जावन आसाय, आदी आसुल्लो तूं जावन आसाय, जो आसा म्हणलो तो आसुल्लो तूं जावन आसाय, जिवंत आसा म्हणलो जिवंत आसुल्लो तूं जावन आसाय, सर सत्यवंत म्हणलो सर सत्यवंत तूं जावन आसाय, सर पदवेदार तूं एकलो जावन आसाय, तुज्या बागा दुसरो कोणूच ना म्हण तुवें दाखोवन दिलाय. ह्या सर पदवेदारा देवा तुका वळखोवचें, तुका वर्णोवचें, तुका हरसूंचें, तुका स्तुती करचें, तुका आराधन करचें, तुका एकल्याक महिमा दिवचें हें वर्तें भाग सोम्या तुज्या उतरा मुखार तुवें आमकां दाखोवन दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा आमी तुका काळजान तावन अर्गां दिता. वै बापा, तेंच उतर धैर्यादीक करचें, बळादीक सत्यवंत उतर जावन आसा तुजें. हें उतर आयकल्ल्या वेळार आमी 7 जाणां जाता आनी 7 आमकां सुटका दिता आनी हें 7 आमकां बापा सरशी वचून पावयता. ह्या खातीर समी आमी तुका अर्गां दिता. तेंच तुवें बसयल्लें तें उतर, तुवें दिल्लें तें उतर आदी आशिल्लें आतांय आसचें, सदांकाळ जियोवचें जिवंत उतर आमी आयकूंक वयता आसतना सम्या ह्या वेळार तुवें बसयल्लो तो पवित्र मजतदार पाराकलेत परत आमचे थंय ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या आमकां कसलीय अडकळ नासतना सम्या तुजें उतर आयकूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे ती 7 जाणां जावंक तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. कित्याक हो पूत मोर्न पावुल्लो आतां जिवान जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां फाटीं मेळ्ळा. शिंपडून गेल्ल्या सर लोकांक देव लागीं हाडटा. शिंपडून गेल्ल्या आमी जेजूचें उतर आयकूंक जेजू जशी आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. मिका प्रवादाचें पुस्तक अवस्वर 4 ओळ 6. मिका चॅप्टर 4 वर्स 6 वास. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तोंट्यांक एकठांय करतलो, हांव तोंट्यांक एकठांय करतलो, शिंपडलेल्यांक आनी हांवें शिक्षा दिल्ल्या सगळ्यांक, शिंपडलेल्यांक आनी शिक्षा दिल्ल्या सगळ्यांक हांव जमा करतलो, हांव जमा करतलो. परत वास. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तोंट्यांक एकठांय करतलो, हांव तोंट्यांक एकठांय करतलो, शिंपडलेल्यांक आनी हांवें शिक्षा दिल्ल्या सगळ्यांक हांव जमा करतलो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, जर आमी बरीं आसाव, आमी सारकीं आसाव, जर तर वेळ येता हो वेळ आमकां मेळटा आसतना आमी सारकीं आसलीं जेजू सरशी येना जाल्यार खंडीत हें उतर सत जातलें. जाल्यार सत हें तोंठ्यांक हांव आपोवन हाडटलो, शिंपडून गेल्ल्यांक हांव म्हजे सरशी हाडटलो. देखून तोंठी जावच्या पयलें शिंपडून गेल्यार वेळार आमी जेजू सरशी येया. कित्याक सर्वेस्परा देवान बसयलां आमकां 7 जाणां जावंक. मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक 7 आज आमी जाणां जातले. स्त्रियांक हांवें विचारचें तर एक भुरगें जल्मोवंक कितले म्हयने लागतात? दादल्यांक सोडया, स्त्रियांक तूं विचारया. 9 म्हयने फिक्स गी. इल्ले फाटीं इल्ले मुखार आसूं दी. पळया लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 ओळ 30 आनी 6. लूक चॅप्टर 1 वर्स 36. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ मोरी एलिझाबेथी सरसी वेता. कित्याक एलिझाबेथ गर्भेस आसा आनी एलिझाबेथ मनशा संबंधांत ती गर्भेस जाता,
पूण गर्भात वाडतेले बाळ पवित्र आत्म्याने बरो नासता वास आणि पळे तुझी संबंधीण एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस जाल्या गर्भेस्त जाल्या म्हाताऱ्या प्रायार एक गर्भेस्त जाल्या आणि वांसडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो पळय तिका कितलो म्हयनो 6वो म्हयनो तुमकां एक सवाल हांव विचारता आमची भुरगीं जल्मताना जावं पुरो 9 म्हयने या 9 म्हयने उपरांत एक 3-4 दीस या 9 म्हयन्या पयले की थोडे दीस पयले भुरगीं या संवसाराक येतात पूण एक सत आज आमकां जाणो जावंक आसा हें सत म्हाका कितल्या वर्सां पयलें उगडामें जाल्लें न्ही कालच्या दिसा फादर जेरीन हांगा तावन देवाचें उतार दिता आसतना तें सत म्हाका कालच्या दिसा उगडापें जाल्लें तें तुमच्या मुखार पवित्र पुस्तकांत देवाचें उतर कितें आसा बरोवन घालां तें तुमकां हांव दाखोवन दितां जेजू कितल्या म्हयन्यान मोरयेच्या पोटांत तावन भायर आयिल्लो पवित्र पुस्तक तुम्ही वाचलां तर तुम्ही खंडीत सांगूंक शकतल्यात या तुमकां उगडापें जाला हांव नेना जेजू क्रिस्त आपल्या आवयच्या पोटांत कितले म्हयने कितले दीस कितलीं वर्सां आसुल्लो तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार कोंकणी या कन्नडा या इंग्लीश या खंयच्याय भाशेचो पवित्र पुस्तक आसा उक्त करा पळोवंक वाचूंक समजोवंक आयकोवंक तयार रावा माते वास शुभ वर्तमान आवासवर 1 पहिले 18वी वळ वास मॅथ्यू चॅप्टर 1:18 क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली लग्ना पयले पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाल्ली कितल्या दिसां पयले कितल्या म्हयन्या पयले कितल्या वर्सां पयले बरें लागी कोणाच्या बुकारान थंयसर आसा गी पवित्र पुस्तक बरयलें आसा गी ना न्ही गी आसूं दी थंय आतां आमी आयकुया इजाया प्रवादीचो बूक आवासवर 7 वळ 14 इजाया चॅप्टर 7 वर्स 14 आमी सारकें आयकुया खंयचोय तुमच्या भाशेचो पवित्र पुस्तक आसा तर सारकें आयकुया वास देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो सर्वेस्पर इजाया प्रवाद्या मुखांत उलयता सर्वेस्पर तुमकां एक खुणा दितलो पळे एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा हांगा पाटी एकांत 18वी वळ वास क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली हांगासर इजाया प्रवादी कितल्या वर्सां पयलें प्रवाद करता इजाया 7:14 परत वाच देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो पळे एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा तर मगाच्या भावा इंग्लिशान कितें आसा तशें तसा गी म्हणजे कितें आसा न्ही सारकें जालें तर इजाया प्रवाद्या मुखार सर्वेस्पर देव उलयता एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त जातेली म्हूण सांगूं ना गर्भेस्त आसा तर अवकार मोरी खेदाळा गर्भेस्त जाल्ली चिंतलां गे आमी देखून हांवें तुमकां विचारलें तुमच्या पवित्र पुस्तकांत खंय चड म्हण आसा की कित्याक म्हज्या पवित्र पुस्तकांत आसा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत अशें प्रवाद केला सर्वेस्परचो प्रवाद एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी आमी खंयसर सुकून पडल्या सगळी सबस म्हणयत सगळो संवसार सुकून पडला कित्याक
जेजूक आम्ही मनशा रुपार देखला. मनीस 9 महिन्याने या पृथ्वेक येता, पूण देव जेजू संसाराच्या स्थापने आदी आसा, देखून हे उतार सत जावन आसा. इजाया प्रवादी खंयच्या कितल्या वर्सां पयले, मोरी जल्मोवच्या कितल्याकय वर्सां पयले प्रवाद केला. एक अंकार सली गर्भेस्त आसा, म्हणजे पवित्र आत्म्याचे काम. पवित्र आत्मो जल्मना मरना सदांखाल तो आसा. वो पवित्र आत्म्याची सखत मर्याद. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, आम्ही जल्मोवच्या आधी खंय आशिल्ल्या, आम्ही जल्मोवच्या आधी खंय आशिल्ल्या. आम्ही रक्ता मासाक जल्मल्या, पूण जेजू रक्ता मासाक जल्मवना. जुवांव रक्ता मासाक जल्मलो, पूण जेजू पवित्र आत्म्यान जल्मलो न्हय. क्रिसमसाच्या दिसा बगार संसाराच्या स्थापने आदींच. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, कित्याक हांवें तुमकां विचारलें म्हळ्यार थंयसर सूख जाल्या जाल्यार बरयली सूख जावंक पुरो. पूण आमच्या पवित्र पुस्तकांत खंयसरी सूख ना. कन्नडा बुकणाचें आसा की असं ना, तर पळया आसा. म्हणजे एक गर्भेस्त, एक स्त्री गर्भेस्त आसा. कितल्या जेजू जल्मोच्या कितल्या वर्सां पयले आसा म्हूण दाखोवन दिला. पळया मोगाच्या भावांनी, सत पळया. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आम्ही हे 7 जाणां जावंक जाय. एक सत आमकां उगडापे करता. देखून पवित्र आत्म्याचे खाम जावन आसा मोगाच्या भावा भयणी हे. आणि हे पवित्र आत्म्याचे खाम मुंदर सरूंक जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. न्हय पाळण्यान दवरूंक, न्हय एका गोट्यान दवरूंक, न्हय आनी खंय बसोवंक या रडोवंक न्हय. जेजू जिवंत आसा, तो जिवंत आसा. जेजू आदी आसा, आतांय आसा, फुडेंय आसा. कोणसोच दीस म्हूण ना. मनशांक आमी दीस दिल्यात, जल्मतांव मरतांव आनी कितें मनशांक मात्र. पूण जेजू तसलो न्हय. पूण आमकां इस्स शिकून आमच्या पयलेंच्या जिवितांत, कितें हांगा आशिल्ल्यांक थोड्यांक तरी कळ्ळां, पूण सबारांक क्रिस्तावांक हें सत कळीच ना. देखून मनीस संवसाराचें पळयता, जेजूक संवसार रितीन पळयता. देखून जेजू बरी खबर दिवंक आयिल्लो हांगासर. कोणाक बरी खबर? शिंपडोन गेल्ल्यांक. ती वळ परत वास, मिका प्रवादीचो बूक अवस्वर 4:6 वास. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तोंट्यांक एकठांय करतलो, शिंपडलेल्यांक आनी हांवें शिक्षा दिल्ल्यांक सगळ्यांक हांव जमा करतलो. शिंपडलेल्यांक आमकां हांव शिंपडलो, भायर पडलो. गोंयच्या भाशेन भायर पडलो म्हणटा मेल्लो. तेंच हांगासर आमी आयकलें. तो मेल्लो, आतां जिवन जालो. वय मेल्लो, जिवन जाला. तुमी मेल्ल्यात, जिवन जाल्यात. देखून आयिल्लो शिंपडोन गेल्ल्यांक सगळ्यांक एकल्याक दोग आमकां मात न्हय. सर लोकांक जेजू एकठांय करूंक आयला ह्या संवसारांत. न्हय ताका काणयो न्हय काल्या उंगे करूंक न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून शिंपडल्ल्यांक तो एकठांय करतलो. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 4:40 आणि 2. पळया कशें आमकां जेजू दाखोवन दिता. पळया हांव कोणा खातीर आयलां, हांव कित्या खातीर आयलां, तुमी म्हाका कितें म्हूण पळयतात, कितें म्हूण म्हाका करतात. करता मोठो वर्साक 1 लाख असो, 2 लाख असो, 4 लाख असो, 10 लाख असो, खोरडांचो तुमी गर्दा मोठो करून प्रायज खाण घेवन ज्या खातीर हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो गे. या केकी वयर कितल्यो 600 kg 700 kg इंग्लंडांत अमेरिकांत केकी करूंक हांव आयिल्लो गे. या तुमकां कुसवार कोणा कुसवार दिवंक आसा. काल बरो कुसवार हांगा वांटला. तोच कुसवार परवा 25 तारीख न्हय, सदांच हर एका दिसा हर एका तारीखेर जेजू जल्मलो म्हूण लेखून तुमी हाडया मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक 25 तारीखेर त्या दुकानाचो ह्या घराक केल्लो कुसवार हाडटात. जेन्ना हें सत म्हाका कळ्ळें, कुसवार कोर्सोच बंद केलो, कांवसो बंद करूं ना. कित्याक बंद करूं ना? कुसवार म्हळ्यार कितें? आमी अर्थ कितें? मनीस पळय काल क्रिस्मसा दीस मात कुसवार करतात. गोडशें तें आमी हांगा सदांय गोडशें खाता. कितलें गोडशें घराय खाता, हांगाय खाता. काल बरें गोडशें केलां आमी.
हर एका दीस मोगाच्या भावा भयणीन आमी गोडशें खावंक जाय, कुसवार आमी सदांय खावंक जाय. कित्याक उरल्या दिसा कुसवार करूंक जायना? घरा खाली लाडू, तिळाचे लाडू कित्याक, गोडाचे लाडू कित्याक कांडून कांडून करतात एका दिसा मात निगी? ना, जेजू तुजे थंय म्हजे थंय सदांक खाल आसा. तो हर एका घडये जल्मता, तो आसा आमच्या थंयच आसा. वास लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर 4 42 43 सॉरी. तीस उजवाडतास नर मुनीस नाचलेले एक सुरे स्वातेक तो भायर सन गेलो. वळ्या जेजू खंयसर येता? एक सुर्य सुवातेक बैसर गेलो. पूण लोक ताची सोदना करीत तो आसलेले कडेन आयलो. आपणाक ताणे सोडून वचनाये म्हणून तांणी ताका आडोवंक पळयलें. पळया मोगाच्या भावा भयण जेजूचे चिंता पळया आनी मनशांची चिंता पळया. जेजू शुभ वार्ता प्रगट करूंक आयिल्लो, बरी खबर दिवंक आयिल्लो, एकच कडेन रावन न्ही. आज हे चिंता पळयत आसतना फाल्यां फादर जेरीन कितल्या कडेन जागे बदलले न्ही. हो जागोय परमनंट म्हणून हांव सांगना. कित्याक सांगना म्हळ्यार मुखली वळ आमकां जेजू सांगता. पळया. पूण ताणे तांचे लागीं म्हळें, हेर शारांकी देवाच्या राज्याची बरी खबर हांवें परगट करी. हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक म्हणून कित्याक हेस खातीर म्हाका धाडला. हेस खातीर हेर राष्ट्रांकी बरी खबर. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो कितले जागे बदलो हर एक कडेन देवाची बरी खबर परगट करूंक. आनी मोगाच्या भाव आज कित्याक म्हळ्यार ह्या जाग्यात हांव न्हू युट्यूबा मुखांतर, फेसबुकांत आनी हर एका ग्रुपांत, व्हॉट्सअपांत सगळ्या संवसारा बरी खबर परगट जाता की ना. एक दीस पाद्र्याबान उल्लेख केल्लो, निजाय की पळया जर तर हे व्हॉट्सअप हे नातले जाल्यार खंडीत जावन आनीक खंयच्या गांवाक वचून सुवार्ता प्रगट करता आशिल्ले. पूण आज सुवार्ता हांगाच हांव सगळ्या संवसाराच्या मुल्या पावता की ना. वेची गरज आसा की जेजूच्या काळार हें सगळें नातिल्लें देखून जेजूच खुद्द येतालो. ह्या खातीर जेजूचो जल्म संवसारांत मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो, देवाची शुभ वार्ता प्रगट करूंक. पूण म्हाका भावा भयण सत्य प्रगट करता आसतना कोण सत्य म्हूण उखल धरतात. हांवें आतां तुमकां दाखयलें एक सत्य तुमकां उगडापें केलें. हें सत्य जर तर भायल्यान वो कितें म्हजे विशयी दुश्मान जातले. जावं दी तूं कोण दुश्मान जातात की म्हळ्यार सत नेणा आशिल्ले तेंच जेजू सांगता. मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 वळ 13 आमी आयकुया. हांवें सांगल्या तुमकां वोश्टांनी सांगता म्हणटात. जेजू कितें म्हणटा, देवाचें उतर कितें म्हणटा. मार्क 13:13 तुमी म्हजे पाटलावदार देखून सक्कट तुमकां द्वेषितले. म्हजे पाटलावदार देखून सक्कट तुमकां द्वेषितले. पूण शेवट पर्यंत तीर रावता तो बाचाव जातलो. जो कोण शेवट पर्यंत थीर रावता, शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. वाचती बोल. तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून सक्कट तुमकां द्वेषितले. सक्कट तुमकां द्वेषितले. पूण शेवट पर्यंत तीर रावता तो बाचाव जातलो. कोणे तुमकां द्वेषितली कांय बेजार करे नाकात मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी कोणा खातीर कोणाचो संदेश दिता? जेजूचो संदेश प्रगट करता. बरी खबर. आनी ही जावन आसा बरी खबर सिंपडलेल्यांक, पिडेस्तांक, असल्यांक बरी खबर, सोम्याची वळख नातलेल्यांक बरी खबर, सोम्याची वळख आसल्यांक बरी खबर न्ही. कित्याक बरी खबर तांचे थंय आसा. जेजू तांचे थंय प्रवेश जाला. कोणा थंय जेजू प्रवेश जावन तांकां ही बरी खबर. आनी कोण ही बरी खबर सत मानिना तसले मात्र तुका आनी म्हाका दुर्सतेले. आमी तांचे थंय बेजार करूंक आसा की ना. कित्याक तांकां बरी खबर पावोंक ना. तांणी ही बरी खबर सत मानूंक जाय. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांत आवस्वर 10 वळसो जेरेमाया चॅप्टर 10 वर्स 6 एका निजा देवाक खऱ्या देवाक काल बरें आमी आयकलां. निजा देवाक आराधन करा एका खऱ्या देवाक.
रूप नातलेल्या आकार नातलेल्या देवाक जो आसा म्हणल्या त्या देवाक जो आसा म्हणल्या त्या जेजूक खऱ्या देवाक आराधन करा. वास सर्वेस्परा तुझे सारको दुसरो कोणच ना. कोणूच ना. तू वर्तो तुझे नाव पदवेन वर्ते. तुझे नाव पदवेन वर्ते. पळ्या निगी परत वास. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझे सारको दुसरो कोणच ना. कोणूच ना. तुझ्या सारको कोणूच ना. देवा सारको कोणूच ना. आणि तू वर्तो तू वर्तो तुझे नाव पदवेन वर्ते. तुझे नाव पदवेन वर्ते जावन आसा. या वर्त्या देवाक आराधन करचे आमी. या वर्त्या देवाक स्वीकार करचे भाग आमकां. देखून या वर्त्या देवाक स्वीकार करता आसतना आमकां जायत्यो अडखळी आसतल्यो. जायत्यो अडखळी आमकां येतल्यो. ना तरी येतल्यो आनी मुखार येतल्यो. पूण तुवें आनी हांवें भियोवची गरज ना. कोणें भियेत जाय. देवाची म्हणजे जेजूची वळख नातलेल्यांनी भियेत जाय. जेजूची वळख असल्यानी केदींच भियोंक ना. देखून हांव या हांगा आमी देवाचे उतर या हांगा सेवेंत आसले कोणूच भियेना. कित्याक भियेना. आमी जाणा कोण तो सक्तेवंतू कोण तो पदवेदार. जेजू जावन आसा. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वता. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सगळ्या संसारार सदां सर्वता. सदांच सर्वता म्हणजे कितें. सदांकाल तो. या सर्वेस्परा देवाक आमी विश्वास दवरना आसा. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमी कसले म्हणजे या सर्वेस्परा विश्वास दवरता आसतना आमी आयकल्लें शिंपडून गेल्ले हांव न्ही. कशें आमी शिंपडून गेल्या. खंय आमी शिंपडून पडल्या. कशें आमी शिंपडून पडल्यार सर्वेस्पर देव आमकां पाटी आपयता. आमकां तो ताच्या गोपांत हाडता. पूण आमी जाणा जावया आमी खंयसर शिंपडून पडल्या. जेरमिया प्रवादाचें पुस्तक अवस्वर 10 वळ 1-5. जेरमाया चॅप्टर 10 वर्स 1 to 5 नुसार आमी आयकल्यार पळया ताच्या पयलें एक खंतार आमी म्हणया. खंतारान थोडे शब्द आसात ते ह्या उतरां मागीर आमकां ताळ मेळटात. पूण थंयसर एक हेडिंग आसा तें पयलें वाच. मूर्ती आनी खरो देव. मूर्ती आनी खरो देव. आज मोगाच्या भावा भयणीनो या खऱ्या देवाक आराधन करूंक या खऱ्या देवाक सत मानूंक आमकां मूर्ती अडकळ जाल्यात. आमी रेतीर आयकता मुर्त्यो म्हळ्यार भायर दिसच्यो मात्र न्ही. आमच्या भितर आशिल्ल्यो जायत्यो मुर्त्यो आसात. आमी खाली भायल्यो मुर्त्यो पयस करता. भितरल्यो मुर्त्यो पयस करिना. भितर आमी फातर दवरना आसा. आनी कितें शाकून तें जाल्यार जायना. माजर आयल्यार जायना. पेटो आयल्यार जायना. दिवड आयल्यार जायना. सोरोप आयल्यार जायना. सोरोप आयल्यार घरांत ती सगळीं चलतात. दिवड थोडी म्हणटात हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे दिवड आयल्यार बारी बरें खंय. दिवड येवन दीत हुंदीर येवन दीत. दिवड कित्याक येतात. हुंदीर आसात म्हूण येता. मोगाच्या भावा भयणीनो हें जर तर आमी काडलें जाल्यार कितें जाता. कोई पत्थर ना कोई मूरत है. कोई पत्थर ना कोई मूरत है. जिंदा यीशु मेरी जरूरत है. कोई पत्थर ना कोई मूरत है. खंयच्याच पत्थराची खंयच्याच मुहूर्त म्हळ्यार मुहूर्ताची आमकां गरज ना. सोमी जेजू आमच्या सांगात आसा. वास आतां ती वळ. इस्रायलाच्या घराण्याच्या मनशानो सर्वेस्पोर तुमचे लागीं उलयता. हे उतर इस्रायलाच्या घराण्याच्या मनशांक. इस्रायल आसल्ल्यांक न्ही. देवाच्या विंसून काडलेल्या परजेक
इस्रायल परजेच्या घराण्याच्या मनशानो देवाचे उतर ऐका. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सर्वेस्पर देवस अशें म्हणटा, राष्ट्रांचो आचार शिका नाकात. राष्ट्रांचो आचार शिकनाकात. राष्ट्रां आकाशाच्या कुणाक भियेतात. राष्ट्रां आकाशाची खुणा भियेतात. मनीस भियेता. मळबार कितें गडगड जगलताना मनीस भियेता. या पावस वारें वादळ भुंयकाम अशें जाताना मनीस भियेता. जाल्यार तुमी तांकां भियेनाकात. तुम्ही म्हणजे सोम्याक स्वीकार केल्ली, जेजूक स्वीकार केल्ली. जेजू सदांकाल तुझे म्हजे सांगाता जिवंत आसा म्हणली. तुम्ही भियेनाकात. कित्याक राष्ट्रांचो आचार व्यर्थ. राष्ट्रांचो आचार विचार सगळे व्यर्थ. तांच्यो मुर्ती फकत रानांतले कातरून हाडलेले रुकाड. पोळ्यांनी तांच्यो मुर्ती कितें रानांतले खातर हाडलेले रुकाड उज्यान गेल्यार कितें जाता? लासून वेतात आसले. आनी विडणे वापरून सुतारी आपल्या हातान ताका आकार दिता. कितें कितें सोबायचें कितें निंगी आचारी कसलें कर. आमी पयलें शिकून आयकलां. पयलें त्या मुर्तेक आचारी देव जाता. उपरांत मुर्ती जाल्या मागीर आचार्याक मुर्ती देव जाता. मनीस करता. आनी उपरांत तो ते रुप्यान आनी भांगारान श्रृंगारयता. पळयांनी कसली मुर्ती, कितले उबार, कितल्या फिटींची, कितली मिटर, कसली मुर्ती. पळया मोगाच्या भावा भयण, हे समजचे तर हे कळचे तर देवाचें उतर आयकचे ना तर हे कळना. देखून म्हणचे इस्रायल परजान पयले आयक जाय. सरस्पर देव म्हणटा इस्रायल परजा म्हज्या भुरग्यानो तुमी पयले आयका. आनी मुखार कितें आयकूंक मेळटा पळया. आनी हातोडेन आनी किळ्यांनी ते हालान अशें बसयता. तसल्यो मुर्ती तवश्यांच्या शेतांत सुकण्यांक बेश्टावंक दवरलेल्या पुतल्यां सारक्यो. कितें मनशांक भिरांत न्ही गी मुर्ती पळयतना. हो ती मुर्ती गी, येदी जीप गी, इतले हात गी, 25 हात गी, कितले मांडे. पळयतना मनीस भियेता न्ही गी. ती मुर्ती केवल तवशें राखोंक राती ह्या दिसाक तवशें राखोंक दवरल्या मुर्ते भशेन म्हणटा. आनी मनीस ह्या मुर्त्येक भियेता. एक ल्हान कितें पडल्यार जालें मागीर कितें पुरा चलता आमी जाणा. आमकां नाका तें हांगासर कितें पुरा. एक जगलाणें मारलें जाल्यार कितें आंडो उठला. जगलाणें मारून माती चिर्ण वचून बांयत पडली जाल्यार बांयचें उदक कितें जाता. जगलाणें वचून पडटा आसतना उदक पुरा देसा पासून जावन खदळ जाता. मनीस म्हणटा कितें हो आंडो पडला, काडया जाल्ली घडी ताचा इतिहास सांगूंक आमकां वेळना. हेंच मूर्खपण. आनी तांच्यान उलोवंक जायना. तांकां वावोवन व्हरूंक. तांकां वचून आमी उम्मो दिता न्ही. एका शिकोण्यान सांगलें बाबा आंध्रून मोरी सोलोवन येता जाल्यार हांव तयार आसा. उकोल हाडटा जाल्यार हांव वचना. म्हजो देव उकोल हाडच्या देवाक हांव पातयना. कितें म्हणटा. तांकां वावोवन व्हरूंक जाय पडटा. वावोवन व्हरूंक जाय पडटा. येतात आमच्या भुरग्यांनी. म्हजो जेजू म्हाका व्होवन व्हरता. मोगाच्या भावा भयणो, तुमी जर तर ह्या जेजूचेर विश्वास दवरतात, जेजूक सत म्हणून स्विकार करतात, एकलोच सडवणदार, एकलोच तो, ताचे शिवाय दुसरो ना म्हूण तुमी चिंतात, सत म्हणटा तर खाळ जाणता. तुमी तुमच्या देवाक वोवची गरज ना. देव तूं जेजूच आमकां ताणें व्होवन व्हेला. आमकां ताणें उखल धरला. तो राखोन आसा. आखा इटिख्या दळा हांव व्हरतो म्हजे सरशी म्हूण जाणा न्ही. आमी आमच्या देवाक वोवंक ना. मोगाच्या भाव भयणो, आमचो जेजू आयिल्लोच ह्या खातीर आमकां वोवंक. येया तुमी कश्टांतल्यान वजान वयतले न्हू. आनी हांव तुमकां विशय दितलो. दिला गे ना आमकां विशय. हांगासर आसल्यार कोणाक विशय मेळोवं ना. कोणी आसात गी. आमकां आमच्या जेजून विशय दिला. आनी मुखार कित्याक तांच्यान सोलोवंक जायना. तांकां भियेनाकात. तांकां सोलोवंक जायना. कितें जायना तांकां आमी भियेता. पळया न्ही. आनी मुखार
त्यो कांयच वायट करूंक सकाना तो कांयच वायट करूंक सकानात कांयच बरें करूंक कांयच बरें करूंक सकानात कितेंच बरें या वायट तें करूंक सकानात पळया असल्याक आमी बी येवन आसाव म्हणजे कोण देवाक वळखनातली जायती देवाचें उतर आयकल्ली भियेना म्हणजे तुमी पावती 100% ना हांगासर कितलो लोक आयिल्लो यस्स देवाक यस्स जेजूक आमी परगट करना आसाव कितलो लोक आयिल्लो कितलो लोक गेलो खंय उरलो काल आमी आयकलां खंय उरलो तुजो आनी आमचो भावार्थ कोणाचेर तो उरलो भावार्थ जर जेजूचेर तो भावार्थ दवरलो जाल्यार आज हें हॉल न्ही आज तें मैदानी फुल्ल जाती आसतलें पूण तुजो आनी म्हजो भावार्थ कोण गेल्या रे कोण आयल्या रे तुजो आनी म्हजो भावार्थ आमच्या जेजू थंय जीव आसूंक जाय जिव्या देवा सवें जीव भावार्थ आमचो आसूंक जाय ना तर आमकां सर्वेस्पर देव सांठतलो मोगाच्या भावा भयणो झेकारिया पुस्तकाचें पुस्तक आवस्वर 1 वळ 2 आनी 4 झेकारिया चॅप्टर 1, 2 and 4 वास कित्याक सर्वेस्पर देवाक क्रोध आयिल्लो या आमी मुर्ती दवरन देवाक न्हय जाल्याक मान दिल्ल्या वरवीं वास सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचेर पोव रागार जाला देखून तांकां सांग दळबाराचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा दळबाराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा म्हजेशी परतून येया म्हजेशी परतून येया उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पोर दळबाराचो सर्वेस्पोरस जेजूस परतून येया तुमी म्हजेरशी ना तर तो रागार जातलो तो रागार जाला मगाच्या भावा भयणीनो म्हजी परजा म्हजेतान पय सरता इतलें देवाचें उतर आमकां मेळ्ळो न्ही आमी जेजूतान पय सरता तर खऱ्या देवाक वळखनासतना आनी कितेंय आमी करता तर देव रागार जाता आनी मुखार आमी आयकुया निर्गमन पुस्तक आवस्वर 3 वळ 7 आनी 8 आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां आनी म्हज्या लोकांचें आनी कोणाच्या भायल्या लोकांचें न्ही सर्वेस्परस म्हणटा म्हज्या लोकांचें दळदीरपण आमी सर्वेस्पराक वळखली परजा आमचे मदें हें दळदीरपण देखून मनीस फाटीं सरता सूख दाखोवन दितना मनीस फाटीं सरता सूख दाखयनातली तर मनीस रावता सूख दाखयलें म्हणटना मनीस चलता पूण सूख वळखून जेजू हरशीं आयिल्ल्याक जिवीत मेळटा हें उडसतो वर सूख वळखून जेजू हरशीं आयिल्ल्याक जिवीत मेळटा सूख दाखोवन दिवन सूख दाखयलें म्हूण रागार गेल्ल्याक मरण मोगाच्या भावा भयणीनो कुडीचें मरण चिंती नाकात कुडीचें मरण सूख करनासता राव बरें करनासता राव तुका आनी म्हाका मरण आसात कुडीचें मरण न्ही बगार आत्म्याचें मरण आनी मुखार तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा देखून तांकां इजिप्तकारांतावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या हित्तीतांच्या आमोरितांच्या फेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला देंवन आयला जेजू जल्माला कित्याक चिंतून पळया मोगाच्या भावा जेजू संवसाराक कित्याक आयला देखून तो सकला आयला तुजें आनी म्हजें खोटेपण चड जालां देखून आमी खोटेपण आसा देखून तो आयिल्लो ना तर जेजू संवसाराची गरज नातिल्ली संवसाराचें खोटेपण चडलां देखून न्हय आमी गम्मतां मारूंक फेस्तां मारूंक आनी खुशाल करूंक नाचोवंक खेळोवंक संवसारांत अशें क्रिस्मसा दीस अशें बंगोस्तळ कित्याक आमकां संवसाराची खुशालाय जाय पूण जेजू संवसाराच्या खुशालकायाक न्ही बगार म्हजी परजा म्हजेतान पयसर गेली न्ही देखून जेजू आयली तशें म्हणी ही परजा बदलतली म्हूण जाल्यार ही म्हजी परजा बदलूंक ना
देखून आतां येतात हे कश्ट. आनी परतून जेजू येना. आनी परतून जेजू येना. जेजून सांगला हांव येतलो आनी तुका म्हजे ससी आपूण व्हरतलो. तुका आपूण व्हरूंक मात्र येतलो. तुजी फातकां बोगसून तो येवंक ना. ताणें वाट दाखयल्या, जुवावन वाट दाखयली, समजोवना लोकांक. जेजून वाट दाखोवन गेलो. आतां प्रवाद्या मुखांतर ताणें सिसाक आदेश दिलो, वसा संवसाराच्या सर देशांनी आनी सुवार्ता परगट करा. आज आमी हेंच परगट करता. आमी मात न्ही, हर एका मनशांनी सुवार्ता परगट करीत जाय. बरी खबर परगट करीत जाय. त्या दाळा सुकोवन पडलेल्यांक, शिंपडल्ल्यांक जेजू थंय येवंक वाट उक्ती जाता. सिराकाचो बूक अवस्वर 5:7. सिराक चॅप्टर 5:7. सर्वेस परसी येवंक गळाय करिनाका, वेळ करिनाका, फाल्यां परवा म्हूण घालिनाका. जायत्यांनी म्हणचे रितीर करूंक आसा, फाल्यां म्हण दिले नाका, परवा करनाका. तुका अवकाश आसा ये, एक रितीर कर. पळया जिवीत कशें मेळटा. वास सर्वेस्पराशी परतून येवंक गळाय करिनाका. गळाय करिनाका. आज ना फाल्यां म्हूण तुजी परतवणी फाटीं घाली आज या नाका. फाल्यां म्हूण तुजी परतवणी फाटीं घालिनाका. कित्याक अवचित सर्वेस्पराचो राग पेटतलो अवचित सर्वेस्पराचो राग पेटतलो आनी क्यास्तीच्या दिसा तुजो सत्यानाश जातलो. पळया मोगाच्या भावा भयण्यो, क्यास्तीच्या दिसा त्या दीस आतां कळना आमकां. आतां आमी गम्मत्यान आसां, मजान आसां, कितें जाय तें आमी करता. कोण आमकां पळयता? कोण आमकां पळयता? कोण पळयना. कुडा भितर आनी खंय काळोखांत या काले दर्याच्या सायडीर खंय आनी खंय कोणाक पळयल्यार तांकां दोळे तांचे बंद आसात. कोण पळयता? सर्वेस्पर पळयता, देव पळयता. देखून मोगाच्या भावा भयण्यो, ताचें फर्माण आमचेर पडलां. ह्या लोकांचेर ताचें फर्माण तो घालता. जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 1:16. जेरेमिया चॅप्टर 1:16 वास. ताचें फर्माण कित्याक तो घालता? तांणी केल्ल्या सगळ्या खोटेपणाक लागून. खोटेपणा खातीर. तो म्हण तांणी केल्ल्या खोटेपणा खातीर. आज तूं आनी हांव खोटेपण करता तर आमचेरय फर्माण. ह्या खोटेपण तूं फाटीं येताय तर संतोष जेजू कशें वेचीक पुताक बापय पटलून धरता गी, त्याच प्रमाणे वास. हांव तांचेर म्हजें फर्माण मारतलो, कित्याक तांणी म्हाका सांडलां. दुसऱ्या देवांक धूंप लासला. पळया न्ही मोगाच्या भावा भयण्यो, दुसऱ्या देवांक आज आमी धूंप लासतो. कोणाक? सर्वेस्परा देवाक धूंप लासच्या बदलाक आमी मनशांक, मेल्ल्या कुडीक आमी धुंपयता. उडास दवरा. पळयलां तुमी तांकी? पळयलां गी मेल्ल्या कुडीक धुंपोवचें? संवसाराची साल. मेल्ल्या कुडीक, मेल्ल्या देवांक धुंपयता. मेल्ल्या कितें सगळें आमी बदलून करूंक आसा पळय आमच्या जिवितांत. ह्या खऱ्या देवा वळखूंक कितलें सगळें परिवर्तन आमी तुवें हाडूंक आसा. देवा एकल्याक शिवाय दुसऱ्या देवांक तुवें खंयच्याच धुंपोवंक ना. सर्वेस्पराक धुंपोवचें. स्वादीक परमळ. वास. आनी आपल्या हातांच्या कृत्यांची पुजा केल्या. वळ्यांनी आपल्या हातांच्या कृत्यांची पुजा केल्या. देखून हांगासर कितेंच ना मोगाच्या भावा भयण्यो. वास. तांणी केल्ल्या सगळ्या खोटेपणाक लागून हांव तांचेर म्हजें फर्माण मारतलो. कित्याक तांणी म्हाका सांडलां, दुसऱ्या देवांक धूंप लासला आनी आपल्या हातांच्या कृत्यांची पुजा केल्या. आपल्या हातांची पुजा केल्या. पुजा केल्या कितें दिजे? दक्षिणी दिजे. नाल्यार चलता गी? चला ना. धर्माक पुजा करतात गी. म्हणजे कितें? आमी हातांच्या कृत्यांक आमी धुंपयता आनी धुंपयल्या वरवीं आमची बलसां भरतात. देखून दुसरें कांय न्ही. मोगाच्या भावा भयण्यो, आमी शिंपडल्या फाटीं येवंक आसा. जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 5:1 आनी 2 वास. लोकांचें खोटेपण अशें वाडलें की एकलो मेळोवन म्हणटा देवाचें उतर. ह्या संवसारांत इतलें देवाचें उतर मेळ्ळो न्ही
खोटेपण वाडला मोगाच्या भावा म्हण कित्याक वाडला म्हळ्यार मनीस देवाचें उतर स्विकार करिना देखून. वास जेरुसलेमाच्या रस्त्यांनी बोवा, जेरुजालेमाच्या रस्त्यांनी बोवा. खंयच्या रस्त्यांनी? जेरुजालेम शहर पवित्र शहर न्ही पळय मू. जेरुजालेम पवित्र शहर. इस्रायल पळ्या न्ही गी. विंसून काडली परजा, विंसून काडलो देव देश म्हणटा. सॉरी, विंसून काडलो हे देश म्हणटा न्ही गी. कितें जाता आयकुया मुखार. पळया. पळया आणि खबर काडा. आणि खबर काडा. वसा पळया खबर काडा. प्रामाणिकपणान जियेतलो आणि विश्वासी रावंक प्रयत्न करतलो कोण एकलोपणी मेळत की म्हूण तिच्या चौकांनी सोदा. एकलो म्हणी मेळत गी म्हूण सोदा. एक पटी हांव पुत्तूर गेल्ल्या वेळार शेजारच्या घरा गेलो. भुरगीं परा खंय आसात? इस्काला गेल्यांत. वय गी जायत म्हळें हांव फाटीं आयलो. उलोवन जावन फाटीं आयलो. येताना अरुणा टॉकीस आसा पुत्तूर. अरुणा टॉकिसा कडेन हांव काल्याक देवलो पेट्रोल घालून गी. काल्याक अशें देंवताना त्या घरचीं भुरगीं थिएटरांतल्यान भायर येतात. भुरगीं खंय गेल्यांत? इस्काला गेल्यांत. घरच्यांक कितें? हो म्हजीं भुरगीं इस्काला गेल्यांत. हांगा खंय आसात? सांगलें दुसरे पटी तिका भुरग्यांच्या दोळो दवर. बरी म्हणली नात. आनी कितें? आणि हांव त्या शारांक बक्षितलो उलयता तो सर्वेस्पर. शहरांक हांव बक्षितलो उलयता तो सर्वेस्पर. केदाळा बक्षितलो जेन्ना तूं आनी आमी गळाई करिनासल्या वेळार. करिनासतना सोम्या थंय फाटीं आयिल्ल्या वेळार. जायत्या समाजाच्या भावा भयणो देखून वय येतेले दीस खंडीत येतेले. म्हाकाय आयिल्लो तो दीस. 40 आनी 9 वर्सां म्हाका तो दीस येवना. गम्मत आसुल्लो. पोरांगा साक्ष दिताना मागण्या घालता कोण एकल्यान सांगलें आयकलें हांवें. दुबयन कॉल सेंटरांत फादर जेरी आसतना रेतीरेक आयिल्लो. 10 वर्सांनी हांव ना पत्ते जालो. म्हज्या पर्यंत हांव 10-12 वर्सां ना पत्ते जालो. पूण एक दीस आयलो म्हाका. तुमकां येवना गी? एक दीस येता. हर एकल्यांक येता. आमी मोगाच्या भावा भयणो कित्याक सुकोवंक पडटा पळया. हांगासर कालच्या दिसा थंय रायमांडान साक्ष दिली. म्हज्या जिवितांत ती खरी मोगाच्या भावा भयणीनो. हांव अशेंत रेतीरेक येतालो सोरो सोडटालो म्हणून घेतालो आनी परगांवांत वचून थंय घोडटालो. थोडो तेम घरा काडनातले मागीर घरा काडटाले. आमी विश्वासी नांव मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण एक दीस येतलो. उडास दवरा. आवाज जेरेमिया 31:6-8. एक दीस येतलो. वय येतलो एक दीस. येतलो एक दीस. आणि त्या दिसा पार्यागार एफ्राईमाच्या दोंगरार बोबाट मारतेले. एफ्रायमाच्या दोंगरार पार्यागार बोबाट मारतेले. उठा सियोनार सोडून वसोया. सियोनाक सोडून वसोया. त्या पर्वताक सोडून वसोया. सर्वेस्पुरा आमच्या देवासरशी वसोया. सर्वेस्परा आमच्या देवासरशी वसोया. सर्वेस्परा आमच्या देवासरशी आमी वसोया. आनी कोणा सरशी वचे नाका. कोणा सरशी मनशा सरशी वचे नाका. देखून हांगा तर हर एक दीस म्हळ्यार फादर बोमार सांगता मनशांक मेळोंक वचा नाकात. कोणाक मेळा? जेजूक मेळोंक जाय म्हाका. जेजूक मेळोंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका जेजूक मेळोंक जाय. जेजूक आयकोंक जाय म्हाका. जेजूक आयकोंक जाय. सदांच म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. सांगात आमी गावया सर्वा मेळून वावरया. धन्या देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. सांगात गावया सर्वा मेळून वावरया. धन्या देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. आनी तेन्ना बंदी सालांत म्हणजे बंदींत आसल्यांक तुका आनी म्हाका सुटका मेळटली. इजाया प्रवाचो बूक आवस्वर 11 वळू 10 आनी 11. तेन्ना सर्वेस्परा थंय तूं येताय तर बंदी कानांत बंदी जावन आसल्या खंयसर बंदी आमी जावन आसाव. खंयच्या परिस्थितींत आमी बंदी जावन आसाव. कसले आमचे थंय बंदखण आसा आड आसा. ह्या सगळ्यांतलो सर्वस्पर देव आमकां सोडयतलो. आमकां तो एकठांय करतलो. इजाया प्रवाचो बूक आवस्वर 11 वळू 10 आनी 11.
त्या दिसा जेस्सेचे पाळ सगळ्या राष्ट्रांक एक कुणा कशी उबे हा रावतले ये जेसेचे पाळ म्हणजे जेजू जावन आसा ते जेसेचे पाळ या जेजूक सत मानलेलो या जेजूक जिवंत देव म्हूण स्वीकार करतलो ताका उलो मारतल्या कितें जाता मुखार वाच सगळी राष्ट्रां ताका सोदून येतली सगळी राष्ट्रां ताका सोदून येतेली या जेजूक सोदून येतेली सगळी राष्ट्रां सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांत हांव तोकलो सोमिया उजवाड तुजो जीवन जेजूचो उजवाड हांवें आनी तुमी देखलो मोगाच्या भावा भयणो न्हय सुर्याचो उजवाड न्हय नखेत्रांचो उजवाड न्हय या चंद्राचो उजवाड या आमी आर्टिफिशियल केल्ल्या 1 लाखाच्या 4 लाखाच्या नखेत्रांत न्हय केदे व्हडले मार्कुरी लायट या आनी कसले लायट म्हाका येना नांवां सांगू तहले लायट घालून दवरल्या देखीक नखेत्रांनी आज हांव भागी नखेत्र म्हज्या भितर आसा आनी उजवाड म्हाका पळोवंक मेळटा आज हे नखेत्र भितर दवरला मोगाच्या भावा भयण एका काळार यंस नखेत्र आर्टिफिशियल नखेत्र कितें म्हणटात एका वाड्यांक एक एकाले वाड्यांत नेंगी फिरगजीक दियेसीजीक खंयच्या फिरगजींत बरें केलें तांकां 5 लाख हे नखेत्र जेजू म्हणलें नखेत्र तुज्या म्हज्या भितर आसूंक जाय तो उजवाडांत आमी जिवंक आसा आनी ताचें घर महिमेवंत जातलें ताचें घर महिमेवंत जातलें त्या दाळा न्हय आमी बायले नखेत्र दोन न्हय घर दांगोटो कर न्हय आनी आर्टिफिशियल लायट घाल न्हय दीस येतलो वेळ येतलो काळ येतलो आनी तो आयला आनी मुखार त्या दिसा सर्वेस्पोर परतून आपलो हात उबारतलो आनी इजिप्तांत आनी असिरियांत पात्रोसांत एथिओपियांत आनी एलामांत शिनारांत हमातांत आनी दर्याच्या द्वीपांनी उरलेल्या आपल्या लोकांक आपणाशी परतून हाडतलो आनी उरलेल्या लोकांक परतून आपणाची हाडतलो हांगा आशिल्ल्याक न्हय आमी सदां येता जाय की भागी पूण आनीकी जायत्या लोकांनी येवंक आसा उरलेल्या सगळ्या लोकांनी जेजू सरसी येवंक आसा जेजूक स्विकार करूंक आसा आमोस असो बूक अवसवर 9:14 इस्रायल म्हज्या परजेक परतून हांव हाडटलो म्हणटा सर्वेस्पर देव चुकोन गेल्ल्यांक परतून हांव हाडटलो आमोस चॅप्टर 9:14 इस्रायल म्हजे परजेक हांव परतून तिच्या देशांत हाडटलो परतून तिच्या देशांत हाडटलो पाड पडलेली शहारां ती परतून बांदतली आज पाड पडलेले शहर भायर पळोवचें नाका आमचें पळया हें पाड पडलेले आमचें शहर खंयचें तें आमची कूड आमची मोन आमचें सगळें हें पाड पडलां तर हें आमी सोमा करया आनी सोमा करचें कोणें जेजू न्हू आनी कोणेंय न्ही आमी सोमा करूंक जायना जेजू आमकां सोमा करता देखून पळया न्ही जुवांचो शुभ वर्तमान अवसवर 10:20 आनी 7:29 सुकोन गेल्ल्यांक जेजू एकठांय करता सुकोन कोण गेला तांकां मात्र जेजू आयला जायते फावटी आमचे चिंता पळया आमी कशें आमी बदलोवंक जाय म्हणच्याक जेजू आयला सुकोन पडल्यांकच खातीर पूण सुकोन पडल्यांक वेळ येता आसतना जेजू सरशी आयल्यार मात्र आनी जेजू सरशी येवन सुकोन परत सुकोन गेल्यार मागीर कोणा सरशी वचोचें मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जेजू सरशी आयल्यार देखून जेजू सुकोन पडल्यांक तो लागीं हाडटा वास हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे ना म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना म्हज्या हातांत पडल्यांक जेजूच्या हातांत पडल्यांक कोणाकी केदींच वोण व्हरूंक कोणूच सकना उडास दवरा देखून जेजूच्या हातांत पडा म्हणचें जेजूच्या हातांत पडलेल्यांक केदींच कोणी काण व्हरूंक सकना तुजी पिडाय तुका काण जेजूतान पयस करूंक सकना तुमच्या मुखार आसा हांव म्हजी पिडा म्हाका जेजूतान पयस करूंक सकना हांगा बाबा आंध्रण काल उल्लेख केल्लो तो
म्हाका आनीक सुमार ते सर काम करूंक नातिल्लें निजाय की देवाचें उतर परगट करूंक की म्हाका कश्ट आसात. तुमकां ताका सांगता हांव कित्याक म्हळ्यार काम करूंक आनीक उण्यार उणें 6 म्हयने हांवें कितेंच उखलूं नजो म्हणून सांगलां. इवन 3 किलो 4 किलो वेट हांवें उखलूंक ना, चड हांवें उलोवंक ना, धांवोंक ना, अशें आसा. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो म्हाका हें तळवना. फाल्यां कितें जाता म्हणलें हांव नेना. पूण आज म्हाका अवकाश मेळ्ळा म्हणजे जेजू म्हाका रावोंक जाय. कूड म्हजी फाल्यां ह्या परवा आमी कितली ती बरी करून पळयल्या रे मोगाच्या भावा भयणीनो. एक दीस ना एक दीस ती चलतली की ना. कितली पिडा तुका येवन दी, कितलेंय वखद कर, कितलेंय तूं पयशे खर्च कशेंय तूं दवर, ती कूड तुका कितले दीस तुका सांबाळूंक जातेली की एक दीस अंत जातलो न्ही. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो असली परिस्थिती येता आसतना सौम्याच्या कामा खातीर दुसऱ्या कामा खातीर आमी कितेंय अडकळ आमी मुखार दवरयत. सौम्याच्या कामाक कसलीच अडकळ येवंक नजो जावं तुजो जीव. जर सौम्याच्या कामाक म्हजी गरज आसा कसलीच अडकळ म्हाका म्हज्या मुखार येवंक नजो. देखून हांव आज तुमच्या मुखार आसा. पूण ह्या वरवीं म्हजी भलायकी डॉक्टरान सांगिल्लें की चड बरी जाल्या म्हज्या जेजून म्हाका बरें केलां. आज मागलें न्ही बऱ्यांतलो बरो डॉक्टर कोण? तुमी चिंतूंक पुरो. हांव हांगातां कितलें बोब मारल्यार म्हाका कांय बगाना. हांव बोब न्ही मारता पूण तो थाळो येता पूण कितें करूंक जाय, कितें करूंक जाता. थोडे म्हणटात कित्याक इतलो तुजो थाळो घे म्हणटात. पूण हांव नेणा मोगाच्या भावा भयणीनो. हांव नेणा म्हज्या सौम्या खातीर कितें तरी हांवें करीत जाय. देखून आज हांव आसा. भलायकी ना जाल्यार जेजू मुखार आज हांव फिट आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. जाणात तुमी खंयचेय काम तुमी म्हाका दिया हांव करूंक शकता म्हज्या जेजू खातीर. संवसारा खातीर न्ही, सौम्या खातीर, सौम्याच्या भुरग्यां खातीर कितें गरज पडटा तें हांव करूंक शकता. थंय सकयल्यान वयर कितले पटी एका दिसाक म्हाका वयर वचचें सकयलेचें एक वस्त हाडूंक. कित्याक हांगा आमकां तसली स्पेशालिटी ना, एकच कडेन किचन ना. केल्ल्यांक मात्र कळटा, भायर आसल्ल्यांक कळना. आमकां वेळार जेवण टेबलार पडटा मात्र तें एक निस्तें जावं कितलीं आयदां तुजें कितलें काळ तुमी कोत्त आसा. आनी वेळ खाल म्हणटा न्ही हर एका वेळा म्हाका एक हांवें हांगातान सत हांवें घट्ट धरलां. तें सत मात हांव सोडिना. म्हाकाच हांव सोडूंक तयार आसा पूण सत सोड एक वेळ आसा पळया म्हाका जायना. एक वेळ 8 वरां म्हळ्यार 8 वरांच जायचें तें. कोणीच जावन दी मोगाच्या बोल. तुमकां बेजार जाता जाल्यार म्हाका कांय परवाना. म्हाका तुमी काण सोडा हांव वचोंक रेडी आसा. जर तुमकां कोणाक दुखता वेळार हांगा रेतीरेक येवची तांकां टायमार तांकां सांगलां जाल्यार ती टायमार येनात. 4 फावटी वयर सकयल हांवें धांवचें जाल्यार येनात, न्हिदोवन पडटात. तुमी न्हिदोवंक खायल्यात हांगा न्हिदा जायतलो वेळ आसा. मोगाच्या भावा भयण आमकां न्हिदोवंक कितलोय वेळ आसा. तुमकां एक टायमार येवन जेवंक वचूंक जायना. काम तुमची जिणी मुक्त जाता म्हणसर तुमचें खाम मुक्तोवचें ना उडस दवरा. पूण वेळाक महत्व दिया. जेजू बोल दिता वय गिनी पळया. कित्याक हांव सुडसुडीत आसा? हो वेळ हांवें सांबाळून धरला. सकाळींच्या हांगा 6:30 मीस आसा. म्हाका आरामेन 5 मिनटां पयलें पावयत. पूण 20 मिनटां पयलें म्हाका पावना जाल्यार कितेंय म्हाका जाता. 5-10 मिनटां पयलें रेडी जावन हांव बसना जाल्यार म्हाका जायना. आमसर जाता. थोडे म्हणचे तुका कितें आमसर ना. सौम्या खातीर हांव आमसरता. फाल्यांचो दीस म्हाका मेळटा ना म्हणल्यार हांव नेना. पूण आज सौम्या खातीर. देखून मोगाच्या भावा भयण देवाचें उतर आयकुचें मात्र न्ही, आमच्या जिविताचें परिवर्तन जायचें. आमी आसल्ल्या कडेन रावचें न्ही, परिवर्तन. खाली संसार रितीन तुमी पळोवचें नाका, आत्मीक रितीन आमचें परिवर्तन जायचें मोगाच्या भावा भयणीनो. देवाची बरी कृपा प्रगट जायचे तर हांवें तुवें आसले कडेन आसचें न्ही. आमचें जिणी बदल जाय, मन बदल जाय. आज म्हाका संतोष आसा, मतीन दूख ना. देखून तुमच्या मुखार हांव उलयतां म्हज्या जेजू खातीर. संतोष आसा. तुमकां बेजार करूंक न्ही. बगार तुमी जिवीत जोडी जाय म्हणल्या खातीर. ती उर्बा एक माय आसली हांगा. ती मांयक 2 मायो आसल्यो रेतीरेन. त्या 2 मांयक पळयतना पाद्रेबान सांगलो म्हाका तांच्या आकयन सोवळा आसता. आयकलां तुमी?
मावशी घ्या काही हां एकली हाय हुई हुई करताली आनी एकली काय ना बिंदास निंगी केदाळाय पिडा पिडा अशें म्हणटा ती माय आशिल्ली बागोवन गेल्ली कितली सुडसुडीत म्हज्या व्हडले माय सो म्हाका उडास आयलो सगळी बागल्ली कितली सुडसुडी बागोनी कोली ती फेंगटा दवरून रांदताली फरी एक काम करताली कितली प्राय जाल्या रे आनी थोडी तरणाटी आसात तांकां सोलोवंक जायना हांव कित्याक अशें सांगता की म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमी एक्टीव जायजय म्हणल्या खातीर देवाची शुभ वार्ता प्रग करच्या कामांत एक्टीव जायजय कितले अवकाश आमकां मेळटात कित्याक आमकां भिरांत 2 शब्द सोम्या खातीर सांगूंक आमकां भिरांत की अवकाश मेळटना घळाई करिनाकात देखून जेरेमिया चॅप्टर 23 वर्स 3 वाच पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडांक धांवडयला त्या सगळ्या देशांतावन हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलेल्या बोकड्यांक एकठांय करतलो उरलेल्या बोकडे हकडां एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सरोवरच्या मैदानार परतून हाडटलो एका गवळ्या भाशेन तांकां सरयतलो पासवो सोरो नितळ उदक दिवन तांकां हांव पोसतलो आनी म्हज्या हिंडांत तांकां परत हाडटलो देखून मोगाच्या भावा भयणो किर्तन 18 वाच 80-18 वळू ह्या फुडा परतून केदींच तुजे सरसली पयस आमी वेचेन हांव म्हूण एक निर्धार करा सोम्या थंय आयिल्ल्यांक वो निर्धार केदींच सोम्या आमी तुजे तान परतून केदींच वेचेन हांव परतून केदींच आमी तुजे सरशिली पयस सरची ना आमकां जीव दी आनी आमी तुजें नांव उलो मारतले तुजें नांव आमी उलो मारतले तुजें नांव उलो मारतले आनी कोणाचें न्ही येसु नाम ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬಾನೆ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬಾನೆ तो आमकां राखता सदांच पोसता एक घडी आमकां सोडी नासतना तो आमकां राखता एक उतर जेजूचे तुज्या काळजांत तूं दवरसी तुज्या हर एका पैनार केदाळाय तूं खंयसर उठतना बसतना भायर सरतना निर्गमन पुस्तक 20:3 ओळ 20 तूं वाची तर खंय येताना हें उतार वास म्हणजे तुज्या मोतीन तूं हाड म्हज्या पैनार हांवें खंय पावसय थंयसर पावता म्हणसर तुजो म्हणजे आमचो कितें दूत तुका म्हाका राखतलो खंयसर तूं पावोंक आसाय काल पैनार म्हळ्यार कशें आमी बायक लागून चलतना न्ही हर एका जिणयेच्या पैनार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणयेच्या पैनार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान देखून सोम्या तुजो मोग आमकां विसरूंक साध्य ना तुवें आमच्या थंय दाखयल्ली दया कृपा खाकुळद आमी विसरूंक केदींच साध्य ना विळापाचो बूक अवस्वर 3 वळू 32 विळापाचो बूक अवस्वर 3:32 वास 32 तरी जो सगळ्यो वस्तू वळखता तो तिका वळखता आपल्या गिन्यानान ताणें ती सोदून काडल्या ताणें पृथ्वी ससनाक तीर केल्या आनी ती 4 पांयांच्या मोनजातींनी भरल्या तो उजवाड धाडटा आनी तो वेता उजवाड आयला आमकां कितें आयला उजवाड आयला आमच्या जिणयेन उजवाड आयला देखून ह्या उजवाडांत आमी जियेत आसतना ताणें केल्लो मोग ताणें केल्ली दया ताणें केल्ली खाकुळ आमी केदींच विसरूंक नजो सोम्या तुवें म्हजे थंय केल्ली ती कितें म्हणटा विचित्र कार्यां तुवें आज म्हाका ह्या परिस्थितीक हाडिल्ली ती कार्यां खंयच्या परिस्थिती आसलो आज हांव कसो जालो मरणाक पावल्ल्याक म्हाका तुवें फाटीं हाडलां म्हाका निजाय की हें भोगता हांव मरण परत जिवन जालां जिवंत आसा कित्याक म्हळ्यार जेजूक हांवें त्या प्रमाणे धरल्या वरवीं देखून आमी खंयच्याय वेळार मोगाच्या भावान जेजूक विसरूंक नजो जेजूक आमी धरी जाय हे गे मारे याली येसू
ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ಹೇಗೆ ತೀರಿಸಲಿ ಯೇಸು, ನಿನ್ನ ಉಪಕಾರವನ್ನು ಸಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ನನ್ನನ್ನು ಬದುಕಿಸಿದೆ. ರಕ್ತ ಸುರಿಸಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟು ನನ್ನನ್ನು ಪಾಪ ನೀಗಿಸಿದೆ. ಜೀವಿಸಿದೆ ನಾನು ಪಾಪದಲ್ಲಿ, ನನ್ನ ಜೀವನವೇ ಲೋಕದ ಆಸೆಯಲಿ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದೆ, ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ನನ್ನ ಮಾಡಿಕೊಂಡೆ. ನನ್ನ ಮಗಳಾಗಿ ನನ್ನ ಮಾಡಿಕೊಂಡೆ. ಹೇಗೆ ಮರೆಯಲಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು, ಹೇಗೆ ತೀರಿಸಲಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಉಪಕಾರವನ್ನು. ಸಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ನನ್ನನ್ನು ಬದುಕಿಸಿದೆ. ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟು ನನ್ನ ಪಾಪ ನೀಗಿಸಿದೆ. ಜೀವಿಸಿದೆ ನಾನು ದುಃಖದಲ್ಲಿ, ನನ್ನ ಜೀವನವೇ ಕಣ್ಣೀರಿನಲ್ಲಿ. ತಾಯಿಯಾಗಿ ಬಂದು ನನ್ನ ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡೆ, ತಂದೆಯಾಗಿ ಬಂದು ನನ್ನ ಮುದ್ದಿಸಿದೆ. ಹೇಗೆ ಮರೆಯಲಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ प्रीतिಯನ್ನು, ಹೇಗೆ ತೀರಿಸಲಿ ಯೇಸु निन्न उपकाराವನ್ನು. कशा वर्ण जाता मगाच्या भावा भयणो, आमच्या जिवितांत केल्ली महान कार्यां आमी खंय आसल्या खंय आमकां पावयलां. संवसाराचे न्हय बगार आमकां जिवीत ताणें आपणावन दिलां. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वोळ 40 आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 6:40. जिवीत ताणें आमकां दिलां मगाच्या भावा भयणो. कशें आमी विसरूंक जाय त्या जेजूक. वास जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वोळ 40. पुताक देखतेल्या आणि सत्मानतेल्या प्रति एकल्याक, पुताक देखतेल्या जेजूक देखतेल्या प्रति एकल्याक सासनीक जिवीत मेळ जाय. सासनीक जिवीत मेळ जाय. हिस्स म्हज्या बापाची खुशी. हिस्स म्हज्या बापाची खुशी. पळया मगाच्या भावा भयणो, जेजू यस्स खातीर आयला. तुवें आनी हांवें जिवीत जोडी जाय. हें जिवीत आनी कोणीय आमकां दिवंक शकना. जेजू शिवाय आनी कोणीय जिवीत आमकां दिना, साध्य ना. देखून जिवंत जेजूक आमच्या सोम्याक आमी सदांच देवा मुखार म्हणजे आमच्या मुखार जेजूक दवरया. अकरे आमी आयकुया धर्मची कृत्य अवस्वर 2:25. ऍक्ट चॅप्टर 2:25. दावीद राय कशें कितें सांगता पळय, सदांच जेजूक मुखार दवरया. ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. सोम्याक जेजूक हांव सदांच दोळ्या मुखार दवरता. कसो दवरता तो जेजूक? मुर्ती रुपार गी आनी पिंत्र रुपार गी सदांच काळजांत जिवंत जेजूक, जीव आसलेल्या जेजूक तो काळजांत दवरून कशी व्हरता. ह्याच प्रमाणे मगाच्या भाव भयणो, आमी जेजूक वळखली जिवंत जेजूक सदांकाल न्हय, एक दीस बगार जिणयेच्या हर एका वेळार जिवंत जेजूक आमचे सांगाता दवरया आनी आमकां तो सुरक्षीत सांबाळटलो. हेंच भाग आम्हा सर्वांक देव पोव करून दी. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.